बाबा भयणानो तुमका सगल्या देवाचे कुर्पेन बोललो दोनपार हांव येता। आयज आमी फ्रांसीस फेर्नांडीस आमच्या बाबाच्या इंतेराक वांटो घेता। तो मनीस कसो ह्या संवसारांत देवान ताका धाडलोलो, ताणें आमच्या जिवितान आपल्या आसण्यांतल्यान जायतें बरें केलां। ताच्या जिविता पासत आमी देवाक आर्गां दिवया। आनी फ्रांसीस फेर्नांडीस आमच्या बाबाच्या देण्या खातीर त्री एक देवाक आमी दिन वासुया आनी सोगलीं सांगाता म्हणुया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं। तुमचे सोवे आसूं। मोगलिशानू आयच्या शुभ वर्तमानान चेजू आपल्या बारा शिसांक विचून काडटा। आमी देवाची आपणायलोलीं भुरगीं, पूण जायते फावटी मुनीस कशे असोकतायेक लागून आमची चिंतना, आमचे आवडे, आमच्यो कोन्न्यो देवाच्या भुरग्यां भाशेन आमी घडून हाडूंक ना। एके भाशेन आमी पातो कादारला
देवाचे सांगणे आमच्या जिवितांतल्यान आमी पाळूंक ना, आनी हे भाशेन आमी देवाक दुखयला। आमच्या चुकीची दूख धरुया, आमच्या पातकाचें बोगसणें मागून सोगलीं सांगाता म्हणुया। हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता। मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगड अपराध। ह्या पासत बाकी सदांच सांगवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता। सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक बावू। आमीन। आयचे मीस आमी भेटयता फ्रांसीस फेर्नांडीस आमच्या बाबा खातीर। ताका सुर्गीचें सुख मागता आसतना ताची फामील ह्या कोश्टा आडकोळी वेळार देवाचो सांगात देवाची बुजवण तांकां मेळूं म्हूण मागुया। मुनीस कसो ताच्या जिवितान असोक्तायेक लागून कसलें पातकाचें खोत आसा जाल्यार ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमच्या मागण्यांतल्यान तें धुवन ताका सुर्गीचें सुख फावो केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया। ह्या वेळार आमची खाजगी इंतेसां वा बापा मुखार दवरुया। दर एक दीस आतां आमकां सोयेक सुर्गी राज जोडूं, दर एका दिसा आमची उतरां आमच्यो कोन्यो देवाच्या भुरग्या भाशेन जावं देवाक मानता दसलीं जावं आदार मागुया। आमच्या जिवितान कसली असोक्ताय आसा, आमच्या जिवितान कसलोय प्रश्न आसा, आडकोळ आसा, पिडा रोग आसा जाल्यार ती खालतीपणी ह्या वेळार बापाक उबारू। सोर पदवेदारा देवा आमच्या बापा, तुजो पूत मेलो आनी मोन्नांतलो पुनर्जिवन जालो म्हूण बावार्थान आमी ओळखून घेता। ताचे सवे मरून गेल्ल्या फ्रांसीस फेर्नांडीस आमच्या बाबाक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जिवन जावंक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता। आमच्या सोमिया तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना। आमीन। बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप। बाबा भयणांनो, तुमचे भितरलो कोणूय एकलो दुसऱ्या लागीं विवाद करीत जाल्यार तो नीत करून घेवं देवान पवित्र केल्ल्या भक्तांक सोडून ओ धर्मी मनशा फुडें कसो वेता। देवान पवित्र केल्लीं मनशां ह्या संवसाराची नीत कोत्तोली म्हूण तुमी नकलत। तुमी ह्या संवसाराची नीत कोत्तल्यात जाल्यार ह्या किरकोळ विवादांची नीत करूं तुमी पुरती न्हय। देवदूतांची पर्यान आमी नीत कोत्तल्या म्हूण तुमी नकलत। म्हणटच ह्या दिसपोट्या तोंट्यांची नीत आमच्यान करूंक जायना। तुमचे मदें असले कोटले उत्पन्न जातात तेन्ना नीत करून घेवंक पवित्र सोबेन कसलेंच मोल नासतल्या मनशां सोरी
तुम्ही वेतात। तुमका लोजेक घालूं हे तुमका सांगता। बाबा भयणी, मोदे उत्पन्न जाल्लो कोटलो सुटावो करूं तुमचे मोदे एकूय जाणार ना। ना एक भाव दुसऱ्या भावाक न्याय सोबेंत उबो कोत्ता आनी ओन बावार्थ्यांक नीत करूंक लायता। तुमचे मोदे नीत कोच्चे कोटले आसात तेंच एक वायट। तुमी ओनीत सोंसल्यार अदीक बरें न्हय, तुमकां नागोवंक दिल्यार अदीक बरें न्हय। पूण परतेंच नीत आनी नागवण तुमीच कोत्तात आनी त्योय बी तुमच्याच बाबा भयणीक। देवाचे राज खोट्या मनशांक मेळचें ना म्हूण तुमी नकलोत। तुमी फसो नाकात। पोजडी कुड्ड्या देवांक बसतात ती, पोरद्वारी कामचारी आपल्याच लिंगाच्या मनशां कडेन पोजडें पातोक करपी, चोर आपस्वार्थी बेबदी अपमान करतात ती, नागोवन करपी असली मनशां देवाच्या राजाचें दायज जोडची नात। तुमचे मोदें असली थोडी मनशां आदीं आसलीं, पूण आतां सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान वरवीं आनी आमच्या देवाच्या आत्म्या वरवीं तुमी स्नान घेवन नितळ पवित्र आनी प्रमाणीक जाल्यात। देवाचें उतर हें। देवाचे व्हड उपकार।
देवाक सगळी उभी रावया. Soy, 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 fez ora. Soy, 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 fez ora. Soy, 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 fez ora. Soy, soy, fez ora. Soy, soy. Sogle, nuksan, sogle, urushi. Jesus moji gireskai tachi bitori gun rahavo kalis moji ashun matatha soy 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 vesora soy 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 vesora soy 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 Sorvespor tumci soveasu. Tumci soveasu. Luca pormone Cesu Christace shuvortoman. Moima tuca sumia. Cesu magne corunc eca dongrar gelo. Ani devac magne coruntane acchi rat salli. Uzvatoc tane shisanc apoile. Tantlea bara zanang vițun calle. आनी तांका दोन दूत अशें नांवूय दिलें. ते हे सिमांव ताका पेद्रू म्हूण ताणें नांव दवरलें आनी ताचो भाव आंद्रे जाकोब जुआंव फिलीप बार्तोलोम्यो मातेव थॉमास आल्फियोचो पूत जाकोब आनी उर्बेवंत म्हणलोलो सिमांव जाकोबाचो पूत जुदास आनी गातकी उतोलतोलो तो जुदास इस्कारियो. तांचे बरोबर सोकला येवन जेजून एका मळार रावलो. थंय ताच्या शिसांचो व्हड जोमो एकठांय जालो आनी जुदेया जेरुसालें दोंगरा देगेचें तीर आनी सिदोन थावन ताचें उतर आयकूंक वो आपल्या पिडा रोगांतलो बरो जावंक आयलोलो पुस्कोळ लोक जमलो आनी मेळे आत्मे त्रास दिताले तसली मनशां बरी जावंक लागली. ताचे कडसून एक गूण भायर सरून तांकां बरी करतलो देखून सगलो लोक ताका हात लावंक सोदतालो. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाड भाव भिणानो, हांव दोन देवाचीं उतरां सांगतना तुमच्या दोळ्यां मुखार कुर्सार मारलेलो जेजू दवरात. आनी तो कुर्सार मारलेलो जेजू फ्रेंसीस आमच्या भावाच्या सायडीन आसा अशें मनान दवरात. मोगाड भाव भिणानो, देव काकुत्सार, देव मोगाड, देव कोणाकूच कास लायना. आमी ल्हान आसतना आमची आवय बापूय कडेन म्हणटालीं, बाबा तें करिनाका, देव कास लायतलो, देव कोणाकूच कास लायना. आनी तुमकां कोणेंय सांगलें जाल्यार देव कास लायतलो अशें म्हणून मानून घेनाका. देव काकुत्सार आनी देवाची काकूत जावं मरणा वरवीं जावं जिविता वरवीं आमकां दिश्टी पडटा. मुगाड भाव भयणानो, कोणूय मेलो जाल्यार आमचें मन घुस्पता, खंय गेलो काय, देवा बरी गेलो काय, तो वसुना काय, पुर्गातोरी गेलो काय अशीं चिंतना येतात. हुस्को करिनाकात, बोल करूंक वच्चांनी हुस्को करिनाकात. देवान पळय कितें ताका दवरलां तें देव दितालो. मोगाड भाव भयणानो, तुमी कडेन केन्ना क्रिमिनल कोर्ट्स गेल्यार जातले,
आणि तुमसर कोण असता? एक ज्यूज असता. आणि कोण असता? प्रोसिक्युशन असता, पुलीस, पब्लीक प्रोसिक्युटर तसे असतात. आणि दुसऱ्या वाटेन डिफेन्स लॉयर असता. एक दीस कोण एक मेलो आणि ताका प्रोसिक्युशन म्हणजे देवचार असे ते पुलीस बी ताका देवाच्या कोर्टान घेऊन आयली. ज्यूज म्हणजे देव बसून असलो. आणि ज्यूजान ताका सांगले, प्रोसिक्युशन यू स्टार्ट, तू सुरू कर. आणि त्यांना मोगाड भाव भयणानो ते प्रोसिक्युशन सगळीं ते मनशाचे घाराणें घातलीं. तो चोर, तो नागोणो, ताणें लोकांक फुटयल्यात, ताणें लोकांक जिवेशे मारल्यात, सगळीं सगळीं ताजे मनशाचे घाराणें घातलीं. आनी जिजान सांगलें, डिफेन्स लॉयर प्लीज. डिफेन्स लॉयर आसलो जेजू थंयसर बसून. आनी डिफेन्स लॉयर म्हणूंक लागलो, प्रोसिक्युशन पडे कितें सांगलां तें सगलें हांव मानून घेतां. तो वायट मनीस आसलो, बरें आसा. ताणें वायट केलां, बरें आसा. पूण तो म्हणटा, जिजाक सांगता, ह्या मनशा खातीर हांव कुर्सार मेलो, ह्या मनशा खातीर हांवें म्हज्या रोगोत वारयलें, ह्या मनशा खातीर लोकांचे हक मानांनी घेतले, तर हांव ताका म्हज्या बराबर स्वर्गा राज्यान भितर घेवन वेता. आनी जिवजान म्हणले, व्हर तेका. तर मोगाड भाव भयणानो, अशें काकूत आमकां दिश्टी पडटा. देव काकूत सांग, जेजू आमच्या खातीर मेलो, जेजू फ्रांसिसाच्या खातीर मेलो, हुस्को कित्याक तुमी करची गरज आसा? जेजून ताका आपल्या बराबर स्वर्गा राज्यान व्हेलो अशें म्हाका दिसता. ही वॉज माय फ्रेंड. आनी सदांच तो मनीस म्हाका सिनियर पानान एक पाद्री तो दितालो. देवाचो मोग ताका आसलो, साबिणमायेचो मोग ताका आसलो. सांगतालो जायते पावटी आपल्या गोराब्याचो बरे भाशेन ताणें परोमोस केलो, आपल्या भुरग्यांक बरी देख दिली. बसून आसात, आयकतात म्हाका. बरी देख आपल्या भुरग्यांक ताणें दिली. आनी सदांच मनशा मदें आलेग्रेसो म्हणगे हॅप्पी मॅन तोंडान केन्नाय तोंड वांकडे करिनासलो. सगळ्यांक तो जाप दी, बरे भाशेन जाप दी, बरे भाशेन उलो करूय. आनी कोणाकूय पावतालो, कोणाकूय पावप आपणूच न्हय आपल्या भुरग्यांकूय बी तो शिकयतालो. कोणाकूच गरजे म्हणान आमी पावंक जाय, कोणाकूय आमकां आदार दिवंक जाय. इतलें बरें करूं आसतना आमी हुस्को करचो न्हय, तो देवाच्या राज्यान भितर सरलो आसतलो. पूण तरी आसतना मनशां आमी चुकता, तोय बी चुकलो आसतलो. हांव चुकतां, तुमी चुकतात, तोय चुकलो आसतलो. जाल्यार तेज्या चुकीचें देवान ताका बोक्षणें दिवंक आमी हे मिसार वांटो घेतना ताच्या खातीर आमी मागुया. Oh.
Apoi, nano, e mocean, tunce, bolidan, sorbut vedar, deva, bapak, manta, toslen, saumun, magat, e tu, Jezuk aplo sundvundar mun tane hya sonsarant manun getlo. Torto taka doyal munsubidar koso ata milu mun numrutain amituche lagi makta. Tyats kristam cha somia vorvi. Amen. Sorvespor tumchi soveasu. Tumchi soveasu. Amchi kalza ubaruya. Amen. Sorvespora tai ubartao. Sorvespora kamcha devak din vasuya. Poyoshe amikurufao. Sorvespora povitra bapa sor podvedarani sasna cha deva. Sorv kalyan sor tai Jesu Kristam cha somia vorvi. Amituka din vasung favo. Pocaido nitiso ane amcha faideaco. Sugli ami morona zauncha, Jesu apun eklo murun kobul salo. Tuce katir sasnik ami somes giuncha, tane eklianus aplo giudilo. Dicun dio dutacha dolvaran sangati, sontosan ami tuci stuti gaitao. Tu povitra, tu soglia povitra panaci sur, tu cea povitra atmeang darun, hideni povitra cormun ami matam, zauti amca amcea somia Jesu Christaci, cur ani rogot. Apleț coșin coșt moron susunc viciadi, tane undogetlo, tuca din vasun tomorlo, to aplea shisank dilo ani mule ho tumi somes geat ani khayat hi moji kud tumche pasot somor punchi Teți spuri ce vor să toți tane calz ghetli, tu ca novian din vaslo, ti aplea și sang dili ani mule. Tu mi somes gheat ani hantle pieiat, hi mocea roctaci calz, novia ani sasni corarace în rogot, patcace boxone melcea, Tum ce pasot, ani somes munciam pasot, te varotole, he mocea ugrasa curat.
भावार्थाचो गुट पोरगोटूया तुझ्या खुर्सा आणि पुनर्जीवनावरवी तुवें आमकां सोडयली सोमया संसाराच्या सुरवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड आणि रगत शेवतोले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा केपरी तुमचे विस्तारलेले तुझे पवी सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भायगोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आणि सगळ्या निकी भरगा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोई. सर्वेश्वरा तुझ्या चाकरा फ्रांसिसाची काकूत कर ताका ह्या संवसारान तुवें आपोवन मेलोय जसो पवित्राना बरोबर जेजो बाराबोर तो मेलो तसो ताज्या बाराबोर तो पुनर्जिवन जावं पुनर्जिवणपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत तेय आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत म्हाका मोटपणेक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागतांव अंकवार मरे देवाचे माई सांगाती बायगोन धर्मता निसोर कडेन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बाराबोर सासणच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगात हांव तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता भुरबीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थांय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमीन. मोगालिश्टानो दर एका दिसा आमी जेजूचे पाटलावदार कशे जिवंक जाय आमची उतरां आमच्यो कोन्न्यो देवाक मानता तसल्यो आमी करूंक जाय हेंच मनान धरून आमचें जिवीत मानता तसलें करूं आमच्या बापा ह्या प्रार्थनांतल्यान कृपा मागुया. आमच्या बापा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्ताय आमकां दी सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू ख्रिस्ताच्या येण्या आमी बरवाशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सोमया जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या दोन लुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमीन. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोवें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळये संसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जिवन जेजू जाचो मोग दर एका दिसा आमी अणभवता तो आमकां बक्षिता तो आमची काकलूत करता ताच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमया तुवें पावना पूण तुजे एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Thank you.
Prathuya Sorvespora amcha konvalya papa tujha puta Francisache sodvoni paso ami he bolidan tuka somorumpla ki amcha sorvesporache poina sansaracha poina velar tujha putache mas anirogot आमचे वाटेविले जे वण सांग तुवें दिले तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलोल्या आमच्या बाबाक सासणाच्या जेवणांत आतां बसय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नावी आमेन बसुया. हांव हो सोय घेतां पादिगाराच्या नांवान म्हज्याय नांवान आनी फादराच्याय नांवान. फ्रांसीस फेर्नांडीस ह्या बाबाच्या दुखेस फामिलीक बुजवणीची उतरां दिवं. देवान ताका सोर्गीचें सूख दी म्हूण मागता आसतना ह्या कोश्टा वेळार आडकोळी वेळार देवान तुमचो सांगात जावं म्हूण हांव मागतां. आनी तेच परी हांव आनी आमचे याज्ञीक तुमकां आमच्या मागण्याचो तेंको दितात. Dada, that the time has come to say goodbye. We will miss you, Daddy. And here is why you taught us so much about life, to show no fear and to stay strong and to face the day with hope and cheer. You always were cheerful in all to all your girls' eyes. You would do no wrong. You would always listen. You were the arms around us whenever we cried.
You worked so hard for all of us, and those strong working hands led us through life and helped us understand that life can be hard, and though but taught to all we had our dad. And because of you, we understood that life was beautiful, and we always believe in you and will follow your path. And when things go wrong, we look back and laugh. We know you are here, us, and you know that you will forever be our superhero. So yesterday, we are full of tears, but we will smile a little more with each passing tomorrow. My Dada, a noble man, a man who everyone would love to be with. The charm he brought, the style he wore, no one will ever say, no, I don't want to meet this man. He loved singing on stage, the fishing he did, his love and fun for his grandchildren. A happy man, a lucky man. I have lots more to add, but all those who knew my dad deep down will know what he is, how he is, and who he is. And the response would be with smiles and laughter. Dada, we just love you. And here we are, thankful to Reverend Father Jonas D'Souza, Father Oscar Cordes, for blessing our dad's soul and resting him to eternal peace. Another big thank you to all the doctors, nurses, and all the staff to give their best, but God has his own plans and moved him to a better place up in heaven. Dada, if we had a chance to hug you for the last time, we would have never let you go. And to conclude, to all our family and friends gathered here and who are watching live, thank you for gracing this celebration and sending him to heaven with your love and respect. Your prayers and blessings have comforted us and made us stronger during this difficult time. Thank you once again. We love you, Dada. We are really gonna miss you so, so much. Rest in peace, my loving dad. Until we meet again, you will always be close to our hearts forever. Sogli ubirauya. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बाबाताची चाली पोरमणें पाळटना दुनिया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या बाबाची आमी मातयेक लायतांव ती विनाशीकूड सर्वेस्पोर भोक्ताच्या वर्गान पुनर्जिवनपणांत ओ विनाशी करूं आनी ताचो आत्मो बागिवंताच्या जोम्यांत मेळून अशें मोन्नाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बोऱ्या गोंवळ्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या पर्यावरण निरंतरी वैभव आनी भागिवंताचो सांगा ताका फावो जावं. Yeah.
Sasnaco viso sorvespora taka labui. Anirantari prakas sacher fakoi. Bo doyal bapa, amcha bavatso otmo amitucha adin kurta. Jesutai mellya soglya borobor, nimane disa Jesu sangata punochivon to zatolomun tir borvashan patieta. Sorvespora, amche praton tu kaklutin manunge. Tuja tsakara, surgici dara ugor. Ani amii ia sonsarant azuna sati, bavarta cea utrani eca meca buzun diușicur, oșen Cizu sovem pavun, tucea sangata ani am cea bava borobor, ami sugli sodan ca alciu, Crista am cea somia vorvi. Amen. Dio dut tuca voicutun gheun voru, tucea enea vela roc sakshi tuca swagot curu, ani sasna cea Jerusalea șaran vorun pavu. Atami și mituri în vetelea, mactolo cașa înghiun, puilo bucar vece. Thank you.
आमच्या जीवितांना आपला सोशी देवान आपल्याला देखून मातीची गेली त्याची पूर आता आणि माती कैल्यात जीवन झालं जीवन आमची विनाशी पूर आपल्या पुढील साधली विनाशी पूर करावं जेवण आमच्या भावा सुनेच्या अधीन आम्ही करूया सुनी त्याची सांगीन जागा मी करू आणि म्हणजे सांग त्याची पूर करून जीवन करू जेव्हा एक एका मागणी म्हणतो त्यांना सोपणी जावा तुझे लागे प्रार्थना आयक आमचा नाजाराच्या मोडात तू रोवलो इसुया आमची दुकान दिसून काढ मेलेल्या जीवन केल्या आमच्या भावाक शास्त्री जिवीत दी आपल्या पाप रोडल्याने चोरात तू सोर पासयलो आमच्या भावाक तुझ्या राशान की आमच्या भावाक कृष्णा वरती नितोड केलो आणि कोबी त्याला त्याचे मोर मारली तुझ्या बायको त्याच्या जोम्यान त्याका एकठाई आमच्या बाबा तुझ्या कुडी वचपेट कोबी जेवणात ते बसलो ताका आतां तुझ्या सोदणीच्या जेवणात बसलो आमच्या भावाच्या मोडा वरवीं आमी दुखेस जाल्यो बाबाचे भुजवणेर आनी सस्तीक जिविताच्या भरवशान आमकां जीव सगळे आमचे बाबा म्हणया आमच्या बाबाचे सर्वेस पण आम्ही तुझ्या लागी प्रातून मागता तुझ्या मेलेल्याची चाकराची कामकूत कर आपल्या गुन्ह्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुझी खुशी पाडून ताका मन आसले हांगा भावड्यान ताका भावड्या मदें एकटायलो तेच परी तुजे काकुटी सोगी देवतेच्या बरोबर ताका स्वागत करू क्रिस्तांव आमच्या स्नेहा वरवीं आमेन सासूचो विसो सरस्वता कलाभोय मुझे माई ताई वे तोलो Oh.
साहेब तुम्ही माझा जवान शिका गोरी बोलायची
begin your day.